काँग्रेस ज्येष्ठ फुडारी गिरीश चोडणकार हांची गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचो नवो अध्यक्ष म्हूण नेमणूक केल्या। 2027 वर्सा जावपी गोय विधानसभा वेंचणुकेची तयारी काँग्रेसीन सुरू केल्ल्यान जीपीसीसीचे आदले मुखेली आनी एआयसीसीचे पदाधिकारी चोडणकर हे म्हत्वाच्या वेळार पक्षाचे मुखेली म्हूण परतून आयले। पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी ही नेमणूक ही संघटना घटमूट करपाचो आनी गोयभर कार्यकर्त्यांक घटमूट करपाचो यत्न अशें म्हटलां। निवडणुका तोंडावर आलेल्या आहेत आणि ह्या निवडणुकीमध्ये काँग्रेस पक्ष विजयी होण्याच्या दृष्टिकोनातून सर्वांना सोबत घेऊन जाण्याची भूमिका काँग्रेस पक्षाची असेल। सर्व नेत्यांना, कार्यकर्त्यांना आणि समाजातील प्रत्येक घटकांना न्याय देण्याकरता, गोव्याच्या हिताकरता किंवा या गोव्यामधली प्रश्न सोडवण्याच्या दृष्टिकोनातून आम्ही भूमिका जी घेणार आहोत त्याही संदर्भामध्ये लवकरच आपल्या सर्व प्रेसला त्या संदर्भामध्ये कळवल्या जाईल। People are being frustrated. The youth of today are without jobs. The youth of today are being cheated of jobs, and the scale of corruption which is so rampant in the state and in the nation is so evident that I think we need to make sure that we get our act together and that we boot out this government to make sure that we give a good government for our state and for our nation ahead. जिवितांत हांवें काँग्रेस पक्षा खातीर वेगवेगळ्यो भुमिका साकारल्यो आसात, पण आज एका नव्या भुमिकेत एम.के. शेख तुमकां दिसतलो। काँग्रेस पक्षा खातीर, काँग्रेसच्या वर्कर्सां खातीर आनी ह्या गोंयचे खातीर हो मनीस वावुरतलो। हाजे पयलीं कांय वर्सां आदीं हांव काँग्रेसीचो खजिनदार आशिल्लो। त्या कामाची म्हाका कल्पना आसा। सगळ्यांत पयलीं आमची काम आसतलें म्हणजे बरें ऑफिस काँग्रेसी खातीर घेवचें आनी प्रत्येक गोश्टीक पयसो जाय, इलेक्शनाक पयसो जाय, संघटना निवडणी चलोवपाक पयसो जाय। ते पयशे आमी ल्हान ल्हान म्हणजे क्रावड फंडींग ल्हान ल्हान कार्यकर्त्यां पासून उद्योजक, उद्योगपती हांचे कडल्यान घेतले आनी ती जबाबदारी हांव पेलतलो। 2 वर्सां गोंयांक भोंवत आसात आनी सगळ्यांचे फीडबॅक घेवन ते फीडबॅक जेन्ना ते दिल्ली पावयतात आनी तेजे नंतर दिल्ली डिसिजन घेता। सो ह्या वेळार हांव हांचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनीक खूब नम्रतायेन हांव गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून आयज हें पद हांव स्विकारतां आनी ह्या पदा बरोबर जितल्यो जिम्मेदारी आसात त्योय बी तेजे बरोबर स्विकारतां। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।